partnership matter. Today we are here to sign an MOU with INOQ and Noble Association, two different companies, institutes, and we are signing an MOU for a reason of career guidance. In regards to career guidance, it is not that state of Goa is doing something for the first time. We have been doing many activities and many steps have been taken in terms of career guidance. हाच्या पयलीं आमी अंतरंग ह्या कंपनी घेवन गव्हर्मेंट स्कुलांनी बी करियर गायडन्साची एक्टिविटी केली आसा. डायरेक्टर हायर एज्युकेशनान करियर कंपास हो एक बुक लॉन्च केला आनी तांच्यांनी खूब एक्टिविटीज केल्या इन टर्म्स ऑफ करियर गायडन्स. त्याच्या बरोबर TCS आयना बरोबरय आमी एक कॉन्ट्रॅक्ट सायन केल्लो आनी तांचे बी डिजिटल प्लॅटफॉर्माचेर करियर गायडन्स चालू आसा. पण हे सगळें आसतना आमकां एक जो गॅप दिसलो आनी जशें CM सर सदांच म्हणटात की आमच्या लास्ट भुरग्या पर्यंत हे करियर कशें सिलेक्ट करप हाचेर प्रॉपर गायडन्स वचपाक जाय. सो हे गॅप भरून काडपाक आनी करियर गायडन्साचो जो कंपोनंट NEP-नूय बी दाखयला. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें आमी गोंयान NEP इम्प्लिमेंट केल्या आनी तातूंत करियर अवेरनेस हो एक मेजर कंपोनंट आसा वेन इट कम्स टू 9, 10, 11, 12. सो हे सगळें लर्नर्सबीन दवरून INOQ कंपनीन आमकां एक प्रपोजल दिले आनी तांचो जो करियर गायडन्साचो जो एक टोटल हे तांच्यांनी आमच्या मुखार दवरले प्रपोजल आनी सगळ्यांक ब्रीफूय केले आनी ते गव्हर्मेंटान एक्सेप्ट केला आनी आयज आमी तांच्या बरोबर हांगा MOU सायन करपाक आसा आनी तांचे CSR पार्टनर आसा Noble Association, तेही आमच्या बरोबर आसा. सो वी हॅव Mr. Dhaval Gandhi from INOQ and we have Mr. Prati from Noble Association. So over to you, Mr. Gandhi, in case you wish to. Yeah, so very good afternoon, Honorable CM. So this is an excellent opportunity for organization like us to really ensure that the kids, especially the high school level, with so many of the career options available, there is more confusion in today's time. So right from subject selections in early grade 8, and there are students struggling with certain subjects like mathematics, and there are subjects problems that kids face in terms of choices to make. I think it will be a great collaboration where government is taking a fascinating initiative where the kids in our state can really benefit from whole lot of career options available in today's time and getting them ready for not only 2025 but 35, 45, 55, 20, 65. What careers will be prevalent in the future's time? That's where we, I think, would be happy to conduct in-person sessions, do seminars across where kids and parents can really benefit from this opportunity. So thanks for this, opportunity given to our organization. It's an honor, and we'll be happy to live up to the expectation. Thank you. Yes, I did. Yes. Thank you, sir. That was it. तो MOU सायनिंग बिटवीन द SCRT and INOQ and Noble Association मुंबई या सगळ्यात पयली आमच्या मदीं आमचे ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर मार्टिन गुदिनो आसा, SCRT डायरेक्टर मेघा शेटगांवकर फ्रॉम द INOQ and Noble Association, Pratik and Dhaval Gandhi. Congratulations for the INOQ and Noble Association both. तांच्यांनी आमकां हो MOU आमच्या बरोबर सायन करपाक दिलो आनी जशें आतां सांगला त्या प्रमाणे करियर इज नॉट ओनली फॉर द सायन्स, इट इज फॉर द आर्ट्स, कॉमर्स. ह्याच्या खातीर खंयच्यो ऑपॉर्च्युनिटीज अवेलेबल आसा त्यो भुरग्यांक कळपाची गरज आसा आनी खास करून जेन्ना 8, 9, 10, 11, 12 ह्या चारूय स्ट्रिमींतल्यान आमी करियर कावन्सिलींग जे आसा हें कंटिन्युअसली करीत वता. कारण आजचे ऑनरेबल PM's विजन ऑफ विकसीत भारत 2047 जेन्ना म्हणटा आमी various career options are available. It is not only the traditional arts, commerce, science, medical and engineering profession schedule limited now. There is a various career in various sectors which is available. ते भुरग्यांपर्यंत आणि पॅरेंटापर्यंत पावपाची गरज आशिल्ली म्हणून तर
आम्ही व्हेरियस ऑर्गनायझेशनच्या बरोबर सायन करता असताना युरोपियन नोबल असोसिएशन यांच्या बरोबर सायन केला. हांच्या बरोबर आम्ही 12 तालुक्यांनी व्हेरियस कॅम्प जातले. माझे रिक्वेस्ट आसा विशेष करून पेरंट्सांक आनी आमच्या टिचर्सांकूय बी एडेड आनी गव्हर्मेंट स्कुलाच्या सगळ्या टिचर्सांनी व्हेरियस करियर ऑप्शन्स आमी एकदां समजून घेवची. टिचर्सांक जर समजत जाल्यार ती खूब काळ भुरग्यांक ते व्हेरियस ऑप्शन्स गायड करीत रावचे पडटा. हांव तर सातत्यान म्हज्या स्पिचींतल्यान सांगत आसता की आमी पर्सनलायज कावन्सिलींग करप गरजेचें आसता आनी विशेष करून रुरल भागांतल्या भुरग्यांक, कारण सिटी एरियेच्या भुरग्यांचे पेरंट्स हे सुशिक्षीत पेरंट्स आसता, बट गांवांतल्या भुरग्यां खातीर करियर हे पर्सनलायज जो पर्यंत आमी करिना तो पर्यंत करियर ऑप्शन तांकां कळना. आनी म्हणून हांवें म्हटलें की आज हांव पयलीं एड्रेस करता आसतना फॉर द आकाश अकादमीचो एड्रेस करता आसतना सांगलें नो डावट MBBS इज प्रायोरिटी ही आसतलीच, बट मेडिकल अदर ब्रँचीस सारक्यो खंयच्यो गोंयांत एवेलेबल आसा जाल्यार आमच्या आयुष मेडिकल कॉलेज विच इज गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया 50% सीट इज एवेलेबल फॉर द स्टुडंट्स फ्रॉम गोवा. इंटरनॅशनल स्कूल ऑफ लॉ ज्याच्या खातीर 50% सीट्स इज रिजर्व फॉर द गोवन स्टुडंट. हाज्या खातीर भुरगे एप्लाय करिना हें पळोवन म्हाका वायट दिसता. म्हणून हांव परत परत रिक्वेस्ट करता की गोंयांतूच इतक्या मोठ्या प्रमाणात सद्या इन्स्टिट्यूट एवेलेबल आसा ताजी म्हायती घेवची. नॅशनल वॉटर स्पोर्ट्स इन्स्टिट्यूट ऑफ द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया आनी नॉट ओन्ली दॅट भुरगे आसतना ग्रॅज्युएशन शिकता आसतना वेरियस सर्टिफिकेट कोर्स एवेलेबल आसा तांचोय फायदो घेवचो. कारण नॅशनल वॉटर स्पोर्ट्स इन्स्टिट्यूटा सारखे स्मॉल डिप्लोमा कोर्सीस पॅरलली घेवं येता ताजो फायदो घेवप गरजेचें आसा. हे करियर भुरग्यां कडेन परत परत पावचें म्हणून अशा पद्दतीच्या विविध ऑर्गनायझेशनीच्या बरोबर मेळून आमी हे कार्यक्रम सातत्यान करता. ताचो भुरग्यांनी आनी ताचो फायदो जो आसा हो पेरंट्सांनी आपल्या भुरग्यांक दिवचो. ऑन एंड एवरी जवळपास 20,000 भुरगे हे 10th पास आनी 12th पास जातात, बट ते 20,000 भुरगे खंय तरी बऱ्या करियराक वयचे. कारण गव्हर्मेंट हे सातत्यान तांकां अश्यो बऱ्यो ऑपॉर्च्युनिटी दिवपा खातीर हे वेगवेगळे प्रयोग करीत आसा. हांव परत एकदां युरोपियन नोबल असोसिएशन आनी माय SCRT टीम हांचें खूब खूब अभिनंदन करता कारण आयचो एमओयू सायन केल्या बद्दल. थँक्यू. सर कितल्या वर्सां This initially for the 3 years.